बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Padre Faustino, San Francis Xavierच्या फेस्ता पेताना फेरीबोट बुडली आणि ताची गोंय आपल्यानी साल्वा जाली. आमी आमच्या जिवितांत आव्हानां आनी अडचणी वेळार देवाक उलो मारून आमकां शिकय. आमचे बाबा सगळीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो Padre Faustino, poi कुटुंबाची संस्था करून हाडून देवान तुका विचलो. आमी गोरिबेची सेवा करून देवा उतर भरगटू आमचे खासत विनोदी कोर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगान भयणी भावांनो आनी भुरग्यांनो, देव जावन आसा मोग. हो विस्वाशी मोग आमकां खुर्सार केल्या नव्या जेजूत दिसून येता. असल्याच विस्वाशी मोगाक आमच्या कोंडार पाद्री फावस्तीनो आपल्या जिविताचे अर्पण करून जेजूच्या विस्वाशी मोगाक साक्षी दिली. कशें पाद्री फावस्तीन जेजूच्या विस्वाशी मोगाक गोवाय जालो काय? मागण्या वरवीं जेजूत रिगून विवेकाचे मन ताणें आपणायलें. नाझारेथच्या पवित्र कुटुंबाचे संस्थेच्या वेगवेगळ्या वावरा उदेशी पाद्री फावस्तीनान हो विस्वाशी मोग गरीब, ल्हानां आनी समाजाचे देगेर आसलोल्यांक वाटून तांकां अस्मिताय दिली. गराब्याचे जिवीत न्हवसरून ओत्मिकतायेन गिरेस्त केली. समाजांत बसतल्या वायटाचे निशेध मारलो. भुरग्यांचो फुडार उजवाडीत करून आदी समाजाचे रूप बदलले. एक गांवठी नदर आमी ताच्या जिविता वयर घालुया. फावस्तीन देव बिरांतीच्या घराब्यांत वाडलो. महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या. ल्हान भुरग्यांनो, फावस्तीन फामील देव म्हणल्यार मोगानूच ताणें आमकां रोचल्या आनी मोगानूच आमच्यो गरजो पुरो करतात. चला म्हाका फादर जावंक जाय. व्हडी कशी फावस्तीन म्हज्या पुता, देव तुका व्हड करतलो. देवाचें नांव व्हड जावं. तुम्ही तुमच्या भुरग्यां वांगडा खर येतात. तुमची भुरगीं इस्कॉलाक वचनात. फादर, आमकां आमच्या भुरग्यांक शिकोवपाक कळना. ह्या आधुनीक काळात सगळ्या भुरग्यांक इस्कॉलाक वचोंक जाय. भिवू नाका, देवाचेर बावाट दवरात आनी तो तुमकां आदार दितलो. हो चांगल्या वेळार खेळनाका. तूं कोण म्हाका सांगपाक? हांव खेळटलो. पळयात, हो बेबद्याचो चेडो आमकां शाकोत्रा सांगता. हय हय, तूं आमच्या वांगडा खेळनाका. म्हाका खबर आहा तुजी माय कितें करता ती. भुरग्यांनो, तुम्ही अशें तुमच्या मदें उजोड कित्याक करतात? तुम्ही असले भेदभाव करूंक फावना. आमी देवाची मोगाची भुरगीं. आमचो देव मोगाल आनी काकूटसार. ताचो डेडी बेगडो जाल्यार कितें जालें? देव ताचोय मोग करता. तशें तुज्या मामीचो एक सारको मोग करता. तुम्ही एकामेकाचो मोग करूंक जाय. आमच्या गोंडाऱ्याच्या बागेवून ल्हानवी आनी गरिबांच्या मोगान लासतल्या
जिविता खातीर आमी देवाक आर्गां दिता. पाद्री फावस्तिनाचे पवित्र गायन भरलेले जिवीत आमी दुसऱ्याक वाटून ताची भक्ती आनी देवस्था सगळ्याक शिकडावन आमचे आवडे ह्या मिसा बलिदानाक बापाक उबारूया. करून दुतांच्या इतिहासाकडे वाचो. पिद्रूक धरलो, गुणगुणीत घालो आनी चौगा शिपायांनी ताका रातचो म्हूण हुकूम घालो. पास्काचे पुर्वे उपरांत पुरजे मुखार तो पिद्रूक उबो करून सोडटालो. पिद्रूक गुणगुणीत आसलो कितलोय वेळ पवित्र सभा ताचे पासो थांबोवन आसतना देवाक मागणी करताली. पिद्रून म्हणलें, सोम्यान आपल्या दुताक धाडलो आनी हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेवाचो लोक रावतालो तातूंतलो म्हाका वाटायलो म्हूण आतां म्हाका खरेंच कळून आयलें. परस्पराचें उतर. भाग्यवंत पावलो तिमोथाक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचून. प्रितीच्या हांव आतां भिसयलोली बोली कसो आसा आनी म्हजो जीव एकदम लागीं पावला. हांव बरें सुजलो. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडली. सर्वेस्पराचें उतर. मातेवा परमाणे शुभ वर्तमान. फिलिपाचे सेजारियेच्या प्रांतांत येतोच जेसून आपल्या शिसापडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो धरतात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाणां स्नान दातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरीं जेरेमियास वो प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना शिमाव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. सोम्याचे शुभ वर्तमान. आयचो जो सेवाधर्मीक विशय आसा, जेजूत रिगून रावून विस्वासी मोगाचे गोवाय जावया. विस्वासी मोग म्हणटा तो कितें? फेथफूल लव. पवित्र पुस्तकाचेर आमी नदर मारल्यार आमी हें वाचता, देवान मनशा कडेन करार केलो आनी तांकां विस्वासीपणान जियोंक आपयली. पूण जायते फावटी मनीस तो करार सांबाळूंक विसरली, देवाक विसरली. पूण मनीस अविस्वासी जालो तरी देव सदांच आपल्या कराराक विस्वासी रावलो. गरज तेन्ना वेळा वेळार आनी काळा काळार देव मनशाची सोडवण करूंक आयलो, कित्याक तो सदांच विस्वासी. आनी ह्याच विस्वासीपणान जियोंक देव मनशाक आपयता. हे दोन भाग्यवंतांक आयज आमी मान दिता. आनी तांचे भाशेन मोगाच्या बावडीनो आमचो संस्थापक फादर फावस्तीन, जशे परी पेद्रू जेजून जुदेवा मदें बरी खबर शिपडावंक धाडलो, तेच परी भाग्यवंत पावलू जुदेव न्हय त्या देशांनी दुसऱ्या राष्ट्रां मदें
जेंटायल्स जे आमी म्हणटा तांचे मदें धाडलो बरी खबर परगटूंक जाल्यार फादर फाउस्टिनाक आमच्या गोंयांत ही संस्था स्थापून हाडूंक जेजून ताका वेंचून काडलो. फाउस्टीन हें समजलो की आमच्या भारतांत जरी तर जेजूची बरी खबर शिपडटली जाल्यार आमचे गोंयचे भुंयेंतल्यान जमनींतल्यान संस्था उपजोन येवपाची गरज आसा हें तो बरें समजलो आनी देखूनच ताणें 1935 वर्सा ही संस्था घडोवन हाडली. ताच्या जिविता पासत आयज आमी देवाक दिनवासुया. ताचे जे बरे शेगूण आसा ते पयले सुवातेर आमच्या मेमोरांत आमी घालुया. आमी वी आर फ्रेंड्स ऑफ फादर फाउस्टीन हे आमी मानून घेवया आनी ताच्या जिविताचो परमळ ताचो वावर ताणें जो सुरू केल्लो जे ताच्या मनान आसलें जे विजन आसलें तें सगळ्यांक शिपडावन आमच्या गोंयांत भारतांत आनी सगळ्या संवसाराक तें शिपडावंक आनी जेजूचो परमळ सगळ्यांक दिवंक आमी दिसाच्या दिसा घोडयेचे घोडये आमी भावुया. देवाचो वाव फुडें व्हरून पवित्र कुटुंबाचे संस्थेक जायत्या आपोवण्याची गरज. तर तरणाट्यांनी आपले जिवीत म्हत्वाची जिविताक भेटून आनी कुटुंबांनी तांकां आपल्या मागण्यांचो आदार दिल्यार पुरो म्हूण आमच्या घडणाऱ्याच्या मजतीक मागुया. पिड्या कोच त्रास सोंसलेल्या बाबा भयणां पासून दोनया देवान बेगीनूच तांकां पेकोवणी फावो करून आनी त्यांची सेवा चाकरी करतल्या दोतोरांक नर्सींग कॅरटेकरांक आनी घरच्या वांगड्यांक सबार बेसावणी भरून चेजून त्रिगून आमचे गोंडार जाले विस्वाशी मोगाचे गोवाय. तांच्या पावलांनी चलून आमी देवाचो विस्वाशी मोग ओंडोवन दुसऱ्यांक भोगोतून आनी ताची बागेवून जिवीत आनी देवसाव सगळ्यांक शिंपडावन सेंट मायकल कॉन्व्हेंट हायस्कुलाच्या शाळेंत वावुरतल्या मॅनेजराक, हेडमिस्ट्रेस, स्टाफ आनी शिकतल्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या कुटुंबांचेर बापान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तांकां कुडी ओतम्याची भलायकेन सांबाळून Manager, Reverend Sister Verona Crasto, staff and students of St. Michael's Convent High School, I take this opportunity to thank Father Diego Roger D'Souza for leading us in this Holy Eucharist, for sharing such an inspiring homily that encourages us to live our faith
with love and commitment. पदवीदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सगळे सदांकाळ आसूं.